11:55 आमकां अर्ली म्हणून हेजे कडल्यान कॉल येयले. इमिजिएटली आमी हांगासर टर्न आवट केला आनी रोखडे पावले आमी हांगासर. तो ड्रायव्हर पयलो येतालो आनी फ्लेन्सी मागीर मागीर फ्लेन्सी येताली. ओके. सो इमिजिएटली आमी बाकीच्यो सगळ्यो गाडयो आपयल्यो, आमच्यो कुंकळेच्यो, वेर्णाच्यो, कोंडाच्यो, इवन आमी कुडचडची आनी हेडक्वॉर्टरची बसून खाली हांगासर आपयल्या. सध्या उजो आहा पळय तो कंट्रोल झाला इथल्या गाडयांनी. कोण कित्या खातीर लागिल्लो म्हण कितें कळ अजून अशें पळोवं ना कितें खातीर लागला पळय तो. सो आमकां पळोवचो पडटलो कन्सर्न हांकां इलेक्ट्रिसिटी बील हांकां आमी बरोवचें पडटलें कन्सर्न. कितले शॉपो अशें डॅमेज सद्या आतां पळोवंक जर अशी जाल्यार ही ग्रावंड क्लास वन क्लास परत आनी वयर आसा. सो आनी तितून भितर तुमी पयशे जाल्यार भितर तेंचे सर्वर बॅटरी हेचे हे आसा आनी तेज्या बरोबर सगळे बाकीचे सामानही त्याच्या बरोबर लागून दोरिल्ल्या. सो हांगासर आता सध्या पयशे जाल्यार चार शॉपां अशी दिसता सकयली सकयल्यान पयशे जाल्यार. पूण सारकी कितें तुका डॅमेज आमचें उदक पडटा आनी पसरता इनडायरेक्ट डॅमेज बी आसता. सो थंयसर कळटलें कसली कसली शॉपां आसा. पळोवंक गेल्यार हांगासर जनरल स्टोर आसा मागीर कपड्याचें आसा मेन कपड्या कडल्यान थंयसर स्टार्ट जाला म्हणल्या थंयसर आनी फार्मास आसा. रातचे जाले न्ही कितें आमचे कडेन कांयच पळपाशिल्लें पण ते ह्या सायडच्यान वचून जालेलो टोटल मार्केट वयताशिल्लें. हांव पयलीं एप्रिशिएट करता आमगेलें. हांवें पयलीं पियायक एक फोन मारलो खुशी आसात पियायक फोन मारून सांगलें पळय म्हागेलो तो फायर ब्रिगेडीक सारको लागना तूं जात तुजे पयलीं फायर ब्रिगेडीक फोन मार खुशी आसा म्हणून पियायक हेका फायर ब्रिगेडीक फोन मारून तेणें अरेंजमेंट केलो हेणें आमगे सीफ दिगंबर कामतीन आमदारानूय तेणें हें केलें आनी फायर ब्रिगेड रोखड्या रोखडे येयले. आज तेंच्यांनी इतलें फास्ट काम बरें केलें. लोक तेंकां कितें कितें सांगपा लागले हें कर तें कर तेंचें काम तेंकां खबर आसा खंयच्यान कितें करपाचें. लोक तेंकां हें कर रे तें करत तें करत पयस जाता पूण तेंच्यांनी इतलें फास्ट इतलें बरें काम केलें. हांव तेंकां खरें काळजांतल्यान एप्रिशिएट करता तेणें आमचें कितले तरी कोट्याचें सगळें सामान सालवार केलें तेंच्यांनी.